बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगच्या इष्टनो नमस्कार. कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम आणि कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज जेजूच्या बो पवित्र काळजाची परब वा दाबाजो, सोलेमनिटी ऑफ द सेक्रेड हार्ट ऑफ जीसस. आयचो वांजेल आम्ही वाचून नियाळ करूया. सलुकाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता 15वो अध्याय वळी 3-7 पर्यंत. 3-7. जेजून फारिजेवांक आणि शास्त्र्यांक ही ओपार सांगली. तुमचे मध्ये कोण तो आपणाक असलेल्या 100 बोकऱ्यांतलो एक सुकोन वसत जाल्यार बाकीचे 99 अरण्यान सोडनो सुकोन गेल्ल्या बोकऱ्याक तो मेळसर सोदून वसोचो ना. तो मेळटच संतोषान ताका आपल्या खांदार घालून तो घरा हाडता. आपल्या इष्टांक आणि शेजाऱ्यांक आपूण तो म्हणटा, म्हजे सांगाता संतोष पावा, कित्याक म्हजो सुकोन गेल्लो बोकरो म्हाका मेळ्ळो. हांव तुमकां सांगता, पश्चातापाची गरज नातल्या 99 नितीवंता प्रास पश्चाताप बघून जिणी बदलतेल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातलो. देवाचे उतर हे वाकडणी तुका क्रिस्ता. भौनी बहिणो, जून म्हयनो आखेर जावन आयलो. पूण कळीत आसा आमकां, जून म्हयनो जेजूच्या पवित्र काळजाक समर्पिल्लो म्हयनो. आनी आमच्या घरांनी जेजूच्या पवित्र काळजाचे देवासांव आसा. आमी शुक्राराचे जेजूच्या पवित्र काळजाचो तेर्स मागता. आता सवाल मुगाळ भावनो निबडिनो, ही सकड फेस्तां खंय तावन येतात? देवस्तुतेचे अरेंजमेंट वा आमची देवस्तुती वा लितुर्जी घेतली जाल्यार तातूंत जायते फेस्तां आसात, स्मरण आसा आनी दाबाजो आसा. पोरावे स्नानीक जुवांच्या जल्माचेर नियाळ दिता आसतना हांवें तुमकां सांगलां ह्या विशयान, परत्यान सांगोंक वचना. सांतांची फेस्तां आसात, मोरयेची फेस्तां आसात, जेजूची फेस्तां आसात. आता सांतांक आनी मोरयेक गमन दिन आसतना आज जेजूच्या फेस्तां विशयंत आमी चिंतया. आता जेजूच्या फेस्तां विशीं नियाळ करतना थोडी फेस्तां जेजूच्या जिवितांतली प्रमुख घडितां आनी त्या भोंवतणी आचरण करची जावन आसात. खंयची ती? दाखल्याक सांगचे जाल्यार पास्कांचें फेस्त. निमाणो ब्रेस्तार, निमाणो शुक्रार आनी हालेलुया आयतार, पास्काचो आयतार. पण आमच्या भावार्थाचें मुळावें सत आनी जेजूच्या जिवितांतले एक प्रमुख घडीत पास्कांचें फेस्त जेजूच्या जिवितांतल्या प्रमुख घडिताक वा घडिता भोंवतणी विणलेलें. दुसऱ्यान क्रिसमस, तें जेजूच्या जिवितांतलें एक प्रमुख घडीत, जेजूचो जल्म.
जेजूचे रुपांतर, ट्रान्सफिगरेशन. पेंतेकोस्त, पवित्रत्मो आपोस्तलांचेर आनी मोरयेचेर देवून आयिल्लो. पळया, ही फेस्तां जेजूच्या जिविताची प्रमुख घडितां आमचे मुखार दवरतात. दुसरी थोडी फेस्तां आमच्या भावार्थाच्या शिकवणेक सरी जाल्लीं आसात, वा भावार्थाच्या मुळाव्या तत्वांक वा तत्वां भोंवतणी आचरण करची जावन आसात. खंयची ती? पवित्र त्रित्वेचो आयतार आमी समरमलो, ट्रिनिटी संडे. कॉर्पुस क्रिस्ती पोर आयतार आमी समरमलो, जेजूच्या कुडी रक्ताचें फेस्त. पवित्र कुर्साच्या जैताचें फेस्त सप्टेंबर 14. पळया, आमच्या भावार्थाच्या सतांक मिस्तेरांक लक्ती जाल्लीं फेस्तां. ही सकट कोणाची फेस्तां? जेजूची फेस्तां. आनी थोडी फेस्तां जेजूच्या जिवितांतलो एक प्रमुख विशय आधारीत जावन आसात. पळया, पास्का फेस्ताच्या उपरांतलो आयतार आमी दैवी काकुळतीचो आयतार म्हूण संभ्रमता. जेजूची काकुळतो त्या विशयंत आमी नियाळता. जेजूच्या जिविताचो एक विशेष वांटो. आनी आज आमी संभ्रमचें फेस्त खंयचें तें? सेक्रेड हार्ट ऑफ जीसस, जेजूच्या पवित्र काळजाचें फेस्त. आनी हें फेस्त कितें आमकां दाखयता? जेजूचो मोग अपरिमीत आनी तो सदांच सगळ्यांक मेळटा. तर आमी समजून घेतलें, जेजूको संबंध जाल्लीं फेस्तां आमी नियाळता आसतना थोडी फेस्तां जेजूच्या जिविताच्या प्रमुख घडितांक संबंध जाल्लीं, पास्काचें फेस्त, क्रिसमस, पेंतेकोस्त. दुसऱ्या वांट्यान जेजूक संबंध जाल्लीं फेस्तां थोडी आमच्या क्रिस्ती मिस्तेरांक लक्ती जाल्लीं. पवित्र त्रित्वेचो आयतार, जेजूच्या कुडी रक्ताचो आयतार कॉर्पुस क्रिस्ती, पवित्र कुर्साच्या जैताचें फेस्त. आनी तिसऱ्यान जेजूक लक्ती जाल्लीं थोडीं फेस्तां जेजू कोण, तो कितें म्हूण आमकां दाखयतात. प्रत्येक जावन दैवी काकुळतीचो आयतार, पास्का फेस्ताच्या उपरांतलो आयतार, आनी आज आमी संभ्रमचें जेजूच्या पवित्र काळजाचें फेस्त. आतां जेजूच्या पवित्र काळजाचें भक्तीपण केदाळा सुरू जाल्लें? सुमार 11व्या शेंकड्याक वेता. 11व्या शेंकड्यांत जेजूच्या पवित्र काळजाचें भक्तीपण सुरू जाल्लें. आनी सुमार 16व्या शेंकड्यांत, 16th century, जेजूच्या पवित्र काळजाची इमाज लोकांमोगाळ जाली. जेजूच्या पवित्र काळजाची इमाज कशी आसा? एक काळीज, ताचेर खांट्यांचो मुकुट आनी ते काळीज गायेलां. ते काळीज गायेलां असलें एक पिंतूर 16व्या शेंकड्यांत लोकांमोगाळ जालें. आनी हे लोकांमोगाळ करचे थंय फ्रांसिस्कन मेळाच्या याजकांनी तशेंच जेजुईत मेळाच्या याजकांनी जायतो वावर केला. आनी एक घडीत हे फेस्त लोकांमोगाळ जावंक कारण आसा. आनी ती जावन आसा एक धर्म भयण विजिटेशन मेळाची.
विजिटेशन म्हणचो सिस्टरांचो एक मेळ आसा आनी त्या मेळाची भयण सिस्टर मार्गरेट मेरी आलोकोक ही फ्रांसान जी येताली तिका जेजू तवळ तवळ दर्शनां दितालो आनी त्या दर्शनांत ताणें म्हणलेलें आसा की म्हज्या पवित्र काळजाच्या भक्तीपणाक एक फेस्त देवस्तुतेन आसा करूंक जाय. हो एक संदेश तो तवळ तवळ ह्या सिस्टराक दिश्टीक पडोवन दितालो आनी 1950 आनी 6 इस्वेंत 1856 इस्वेंत पापा पियूस नोवो पोप पायस द 9th ताणें हें फेस्त स्थापलें. खंयच्या दिसा कॉर्पुस क्रिस्ती उपरांतल्या शुक्रारा. पळया पोरू आयतारा आमी जेजूच्या कुडी रक्ताचें फेस्त आचरण केलें, कॉर्पुस क्रिस्ती म्हणटात, आनी ताचे उपरांतलो शुक्रार आज. आनी ह्या शुक्रारा दिसा ताणें कोणें पापा पियूस नोव्यान फेस्त स्थापलें. खंयच्या इस्वेंत 1856. आनी फाल्यां आमी मोरयेच्या कथावेन काळजाचें स्मरण करता. आतां मोगळ भोवन न्ही भणिनो, जेजूचें काळीज आनी काळीज आमच्या मनशा भासेंत वा वापारच्या रितींत मोगाचें संकेत, वय की न्ही, मोगाचें संकेत. लाव म्हूण दाखोवचे खातीर आमी कितें करता, एक हार्टाचें पिक्चर सोडयता. तर जेजूच्या पवित्र काळजाचें फेस्त आमी संभ्रमतना जेजूचो अपरिमीत मोग आमकां कितें म्हणू हें फेस्त समजूंक आपोवणें दिता. आयच्या वाचपांत आमी पळयलें जाल्यार पयलें वाचप एझेकिएल प्रवादीच्या पुस्तकांतलें. थंयसर देव कशें इस्रायल पोरजेक एक गवळ्या भाशेन जतन करता त्या विशयेन तो उलयता. आनी किर्तन आमकां सगळ्यांक कळीत आसचें, सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणें ना. थंयसर परत्यान कशें गवळ्या भाशेन जेजू आमचो मोग करता, जतन करता म्हणून आमचे लागीं उलयता. आनी येदोळूच आमी आयकल्ल्या त्या सुवार्तेंत सुकोन गेल्ल्या घायेल्ल्या त्या शेळयेते गवळ्याक आजचो मोग हुस्को कितें म्हणून आमकां दाखोवन दिला. भावन आनी भणिनो, जेजूचो मोग तसो जावन आसा. कांयच भेदभाव नासतना, कांयच पक्षपात करिनासतना, विदाउट एनी पार्शियालिटी तो आमचो मोग करता. आनी ताका चड मोग कोणा वयर, घायेल्ल्या वयर, कश्टतल्या वयर आनी ताका सांडून पयस गेल्ल्या वयर. हे मनशा चिंतपाक विरोध जावचें. आमी कोणाचो मोग करता? कोण आमचो मोग करता तांचो. कोण कुडींत पळोवंक सोबीत आसा, कोण दाठो मोठो आसा, कोण भलायके बरीत आसा, तांचे वयर आमचो मोग चड जाता. पूण अस्कत अबल दुबळ्यांतय आमकां कोणाक इश्टाघात करूंक नाका. पूण हांगासर जेजूचो मोग कसलो? सारकें आसल्या नोवांक सोडून ताका सांडून गेल्ल्या एकल्या फाटल्यान तो धांवचो आनी तो मेळिल्लेंच फेस्त करचो, दुसऱ्यांक आपोवन संभ्रम करचो मोग ताचो. हो मोग मोगाळ भोवन आनी भणिनो आज आमी नियाळूंक फावो. आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत देवान कसो मोग केला, कशें म्हाका राखलां, कशें म्हाका सांबाळलां, ताचे तावन पयस गेल्यार कशें म्हाका ताचे थंय ताणें पाटी ओडलां, हें आमी नियाळ करूंक फावो. दुसऱ्यान हें फेस्त न्हय मात्र जेजूचो मोग अनुभव करूंक, बगार तो मोग आमी हेरांक दिवंकय हें फेस्त आपयता. कशें जेजून आपणाच्या जिवाचो आक्रेसो रक्ताचो थेंबो वारोवचे पर्यंत
आमचो मोग केलो की आनी तो मोग जोडचे खातीर आमी कितेंय करूंक ना. आमी ना फावो जाल्यारय ताणें आमचो मोग केला, तर आमी तोच मोग हेरांक वांटूंक आसा. जेजू पवित्र काळजाचो, सादो बोळो, तो आमचो मोग करता, तो आमकां राखता, सांबाळटा म्हणून कश्टांत असल्यांक कशें कळटलें? जेजूचो दिश्टीक पडोवन तांकां कुमोग करचो ना. आनी केन्ना एक मनीस कश्टांत आसा, दुखांत आसा, बेजारायंत आसा, तेन्ना ताका तेंटेसा येवची चड. देवाच्या मोगा वयर, देवाच्या विश्वासा वयर, देवाच्या त्या एका विश्वासपणा वयर ताका दुबाव येवचे चड. पण केन्ना एक मनीस अस्कत आसा, पिडेस्त ताका इन्फेक्शन जावचें चड, कित्याक तो अस्कत आसा. तेन्ना इन्फेक्शन चड, त्या देखून ताची जायती जतन घेवचें पडटा. तशेंच केन्ना मनीस कश्टांत आसा, पिडेंत आसा, वळवळटा, दुबावांत आसा, तेन्ना ताका जेजूच्या मोगा वयर, जेजूच्या काकुळती वयर दुबाव चड, इन्फेक्शन चड. आनी ह्या वेळार जर आमी आमच्या भेटे वरवीं, आमच्या पयशां वरवीं, आमच्या वेळा वरवीं, आमच्या दाना वरवीं त्या मनशाक इल्लो मोग दिलो जाल्यार तेन्ना त्या मनशाक कळटा, आळे ह्या मनशा मुखांतर म्हाका देव पावलो, वैखंडीत देव आसा. हांवें निराशी जाय नजो, हांवें बरवसो सांडी नजो म्हूण ताका धैर्य मेळटा. ताची थंय बरवसो परत्यान जिवाळटा आनी तो बेगीनच बरो जावंक, परत्यान सुडसुडीत जावंक साध्य आसा. त्या देखून मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, केन्ना हांव एका व्यक्तीचो मोग करता, प्रत्येक जावन कश्टांत आसच्यांचो, एकसुरपणांत जियेतल्यांचो, सांडून गेल्ल्यांचो, तेन्ना देवाचो मोग हांव ताका वांडटा आनी त्या मुखांतर देवाचेर ताचो बरवसो, ताचें विश्वासीपण सोडटा. आनी असलें एक मोगाचें मिसांव जिवचें तें आज जेजूच्या पवित्र काळजाचें फेस्त आमकां आपयता. जेजूच्या पवित्र काळजाचें पिंतूर पायनेल घरा दवरन तेर्स म्हणलेंच आमचें भक्तीपण जालें म्हूण आमी चिंतचें न्हय. बगार हें भक्तीपण पयल्यान पयलें जेजूचो मोग आमच्या जिवितांत अनुभव करूंक आनी तोच मोग हेरांक वांटूंक आपणे दिता. हें मिसांव आमच्या जिवितांत जिवंक तोच जेजू, जेंच जेजूचें पवित्र काळीज आमकां कृपेन बरों. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन भक्तीपणान आमी मागया. श्लोक. सर्वेस पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पांचवो सरो मेळटा तें तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदकासशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. सर्वेस पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. आपल्या नांवासरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या बुयेरांतल्यान हांव चलतां, तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोवचो ना. कित्याक तूं म्हजे सोबे आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात, ती म्हाका धैर्य दितात. सर्वेस पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. गर्द जेवण म्हज्या दुस्माना हुजीर तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजें मातें तूं मागताय. तुजें कोप बरोवन ओमतता. सर्वेस पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हजे सोबे आसतली आनी सर्वेस परचे घरी सदां काळ हांव जियेतलो. सर्वेस पोर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, जेजूच्या भोव पवित्र काळजाचो दाबाजो आमी संभ्रमत आसतना तुमकां समेस्तान ह्या फेस्ताचे सुभाशय हांव पाठयता. सांगातच, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. फादर
जेसन कुटिनो, ब्रदर रूबन केवी, दोघी कर्मिलीत, कार्मेलिन फर्नांडिस सिर्सी कारवार टाउन, प्रीवा लुविस दिल्ली टाउन, राल्फ सिरावो कुवेट टाउन, नियोरा क्लेर डिमेल्लो बेळमन कारकळ टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता डेन्झिल रॉड्रिगस सिर्सी कारवार हासो बाउतिस्माचो दीस आज. ते सांगता लॅन्सी आणि रेमिला डिसोजा दुबय टाउन, जोजू आणि एल्झा पोर्टलँड US टाउन. काजरसो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमका, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जाऊन दे म्हणून आमचे मागणे. ते सांगता देवदीन सिंथिया लोबो बेळ्ळूर मंगळूर टाउन, देवदीन एडवर्ड डिमेल्लो बेळमन कारकळ टाउन, देवदीन लुईस डिसोजा बेंगळूर टाउन. हांका सर्वेस्पर देव सासनीक विषय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरो बायसो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.